नमस्कार. हांगा आमचे सद्याक चल्ला लायव्ह प्रक्षेपण चल्ला कला अकादमींतल्यान मनोहर पर्रीकाराची कूड हाडून थंय दवरिल्ली आसा. लोक अंत्य म्हणजे दर्शन घेवपा खातीर एकठांय जाल्ले आसात आनी हांगा आमच्या स्टुडियोंतल्यान आमी लायव्ह करतात आनी ते लायव्ह करतना दुसरी वाटच्यातल्यान त्या वाटच्यान आज सांजचे 5 वरांचेर मिरामार तांचेर भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधीच्या बाजूक थंय अंत्यसंस्कार जातले. 4 वरांचेर भायर सरतली अंत्ययात्रा कला अकादमींतल्यान वचपाक आनी 5 वरांचेर थंय वचून 5-5:30 वरां पर्यंत शाही इतमामान म्हणजे लश्करी इतमामान म्हणपाक हरकत ना, आमी अशे तरेन ताचेर संस्कार जातले. ही एक आसा. पूण त्याच बरोबर राजकारण हें कांय बाबतींत खूब कठोरय आसता, कारण प्रशासनय कठोर आसता. तेन्ना एक चीफ मिनिस्टर सिटींग पोजिशना भितर आसता, जेन्ना सत्तेचेर आसता आनी तेन्ना तो अचानक भायर पडटा तेन्ना ताज्या जाग्यार दुसरो चीफ मिनिस्टर रोखड्या नेमप हेंय गरजेचें आसता आनी ताका लागून राजकीय घडामोडी चलतात. तशे तरेच्यो राजकीय घडामोडी सुरू जाल्यात. अक्षरशः गोंयचे बहुतेक सगळेच राजकारणी रातभर न्हिदिल्ले नात आनी आमी पत्रकारय रातभर न्हिदिल्ले नात. सिदार्थ गोवा भितर काल गडकरी आयले आनी मागीर थंय मिटींग जाल्यो सुरू. बीजेपीचे मिटींग जाले. बीजेपीचे नंतर ते महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या फुडाऱ्यांक मेळ्ळे. ताजे नंतर गोवा फॉरवर्ड आनी जे इंडिपेंडंट्स आहात अपक्ष आमदार तांकांय मेळ्ळे. तांचे बरोबर चर्चा जाली आनी ही सगळी चर्चा 5-5:30 जाली सोंपपाक आनी तातूंतल्यान तो पर्यंत तरी कसलोच मार्ग भायर सरपाक शकलो नाशिल्लो. मनोहर पर्रीकाराच्या जाग्यार दुसरो पर्याय सगळ्यांक मान्य असो कोण आसा हाजेर अजून पर्यंत चर्चा सुरू आसा. आनी अजून जितले कांय मदीं आमकां सकाळ फुडें बातमी आयली की डॉक्टर प्रमोद सावंत हे मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतले आनी त्याच बरोबर मातशें खंय तरी थोडे हांगचे थंयचे खंय तरी वतले आमदार आनी कितें अशे तरेची बातमी मेळिल्ली. पूण ती बातमी जी आसा ती बातमी आतां खरी जातली काय ना हें अजून समजना, कारण सगळ्या घटक पक्षांक ही गजाल मान्य ना. घटक पक्षांनी वेगवेगळे तरेची कंडिशन घाल्ली आसात. त्या वटच्यान काँग्रेस जी आसा ती काँग्रेसीय आपले मूव्स करपाक लागल्या आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान अशी परिस्थिती तयार जाल्या की घडये हांगा नवो मुख्यमंत्री नेमप शक्य जावचें ना. आनी मागीर तशें जालें जाल्यार मागीर एसेंब्ली अंडर सस्पेंडेड एनिमेशन म्हणजे हुमकळटी विधानसभात दवरून हांगा राष्ट्रपती राजवट लायतले काय कितें अशी परिस्थिती तयार जाल्ली आसा. अजून पर्यंत कांय हें ना. 5 वरांच्या नंतर अंत्यसंस्कार सगळे सोंपतले तेन्नाच हें सगळें चित्र जें आसा तें चित्र स्पश्ट जातलें. सद्याक ह्या घडयेक काँग्रेसीचे सगळे आमदार राजभवनाचेर पावल्यात. काँग्रेस पयरच्यान तांचे जे राज्यपाला कडेन अपॉइंटमेंट मागताली ती अपॉइंटमेंट तांकां मेळ्ळ्या आनी ते थंय पावल्यात. ते एकच सांगपा खातीर पावल्यात, तीच मागणी घेवन परत पावल्यात की जर तुमचे भाजपाचें सरकार जर हांगा जावपाक शकना जायत जाल्यार आमचो दावो आसा सरकार घडोवपाचो. आमी सरकार घडोवपाक शकतात आनी आमी आमची मेजॉरिटी विधानसभे भितर सिद्ध करून दाखोवपाक शकतात, बहुमत सिद्ध करून दाखोवपाक शकतात. हो रिक्वेस्ट घेवन आनी ती मागणी घेवन काँग्रेसीचे सगळे आमदार आनी फुडारी जे आसा ते सद्या राजभवनाचेर पाविल्ले आसात. परिस्थिती अशी आसा की ह्या सगळ्या परिस्थिती भितर भाजपाचो कोण तरी भाजपा पर्याय निवडून काडटलो काय कितें, जातूंतल्यान मुख्यमंत्र्याचो शपथविधी आज सांजचो जातलो काय कितें नवे मुख्यमंत्र्याचो, हो एक पर्याय. दुसरो पर्याय जो काँग्रेस मागता, जर ते शक्य ना जाल्यार काँग्रेसीक मुख्यमंत्री तांचो नेमून तांच्या अमक्या 7-8 दिसां भितर सांगतात तशी वा 3-4 दिसां भितर बहुमत सिद्ध करपा खातीर राज्यपाल सांगतली काय कितें, काय ह्या सगळ्या अस्थिर परिस्थिती भितर कांयच शक्य ना अशा निर्णया परत पावन तातूंतल्यान मागीर फुडें राष्ट्रपती राजवट लावन विधानसभा हुमकळटी उरतली काय कितें आनी ती विधानसभा हुमकळत जर उरली जाल्यार कांय दिसां भितर हांगा कांयच शक्य ना अशें जर दिसलें जाल्यार तातूंतल्यान घडयेक आनीकय जावपाक शकता. 28 मार्चाक लोकसभा निवडणूक आनी पोटवेंचणुकाचें नोटिफिकेशन भायर सरपाचें आसा. ताज्या पयलीं म्हणजे आज जवळ जवळ कांय ना म्हणल्यार ह्या गजालीक 6 दीस उरल्यात. ह्या 6 दिसां भितर एक चित्रय बदलपाक शकता. जंय घडये शक्य जर आसत जायत जाल्यार ही विधानसभा बरखास्तय जावपाक शकता आनी ती बरखास्त जाली जाल्यार, पूण ही फक्त पॉसिबिलिटी ज्यो हांव तुमकां सांगता त्यो, ती विधानसभा बरखास्तय जावपाक शकता आनी ती बरखास्त जर जाली जाल्यार 28 मार्चाचें नोटिफिकेशन जें आसा तें लोकसभा आनी गोंयच्यो विधानसभा ह्या दोनीच्यो वेंचणुको बरोबर जावपाच्यो अशी बी एक शक्यता आसा. अशे तरेच्यो सगळ्या शक्यतांचेर सद्याक हांगा राजकारणी घुंवपाक लागला आनी त्या वटच्यान गोंयच्या सगळ्या थरांतल्यान, सगळ्या गांवांतल्यान, सगळ्या शारांतल्यान गोंयचो एक उत्तुंग व्यक्तिमत्व जशें म्हणटात जें राष्ट्रीय पावंड्याचेर वचून रक्षा मंत्री पसून जालो अशे तरेचे ज्याच्या अंत्यसंस्कारा खातीर आज स्वता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसात ते नरेंद्र मोदी स्वता आनी बाकीचे सगळे होम मिनिस्टर, युनियन होम मिनिस्टर राजनाथ सिंग धरून बाकीचे कितलेशेच सगळे व्हडले
फुडारी आनी वेगवेगळ्या पक्षांचे फुडारी पसून तांच्या अंत्यसंस्कारा खातीर येवपाचे आसात. आज सांजे ते सगळे पावतात आनी त्या सगळ्या ह्या फाटभुंयेचेर आमी मनोहर पर्रीकार हांकां लागीं आशिल्ल्या वेगवेगळ्या व्यक्तिमत्वां कडेन आमी हांगा चर्चा करतात तांचे वेगवेगळे पैलू समजून घेवपा खातीर. मनोहर पर्रीकाराक आमी राजकारणी म्हणून पळयला. 1991 नंतर लोकसभा इलेक्शनाक राबिल्लो आनी 1994 पहिल्याच खेपेक विधानसभेक निवडून आयिल्लो. ताजे नंतर ते 4 जाण निवडून आयिल्ले. तातूंत भितर तांचे ते सामके धडाडीचे फुडारी अशे कशे तांणी विधानसभा गाजयिल्ली आनी ताजे नंतर मागीर 10 आमदार 1999च्या निवडणुकेक मागीर ते विरोधी पक्ष फुडारी, ताजे नंतर मुख्यमंत्री, मागीर परत विरोधी पक्ष फुडारी, परत मुख्यमंत्री, ताजे नंतर डिफेन्स मिनिस्टर आनी ताजे नंतर परत गोंयाक मुख्यमंत्री, अशे सगळे तरेच्यो गजाली आमी पळयल्यो. पूण मनोहर पर्रीकाराचें भुरगेपण कशें आशिल्लें? मनोहर पर्रीकार एक विद्यार्थी म्हणून कसो आशिल्लो? मनोहर पर्रीकार हे शिक्षणा बद्दल सदांच एक वेगळे तरेन विचार करताले. शिक्षणीक धोरणाच्या बाबतीत वेगळे तरेन विचार करताले. एक खूप वेगळे विचार तांणी दिलेय बी. त्याच शिक्षणीक धोरणाक आनी भाशा माध्यमाच्या प्रश्नाक लागून ते बदनामूय बी जाले. ही जरी असली गजाल तरीकय ह्या सगळ्या गजाली भितर तांकां गुरुस्थानी आशिल्ले मनीस जांकां तांणी एक गुरू म्हणून तांणी सदांच तांकां मानले आनी तांच्या हाता सकयल मनोहर पर्रीकार शाळे भितर घडले. ते तेन्नाचे न्यू गोवा हायस्कुलाचे प्रिंसिपल आनी एक गोंयचे मोठे शिक्षण तज्ञ जांकां पद्मश्री दिवन भारत सरकारान गौरव तांचो केला आनी आज गोवा कोंकणी अकादमीचे ते अध्यक्षय बी आसात. अशे तरेचे एक व्यक्तिमत्व आमचे बरोबर आसा ते म्हणजे डॉक्टर सुरेश आमोणकर. आमी आज तांचे कडेन हांगा उलोवपा खातीर जमल्यात. सर, तुमकां आमच्या स्टुडिओ भितर येवकार एका वेगळ्या प्रसंगांतल्यान आमी हांगा मेळटात. पूण विचारपाचें आशिल्लें तें इतलेंच, आमकां विद्यार्थी मनोहर पर्रीकार सांगशात. मनोहर एक हुशार विद्यार्थी आशिल्लो, दुबावच ना, आनी एका वेगळ्या तरेचो विद्यार्थी आशिल्लो. हाचें कारण अशें की तो 9वे यत्तेन आमच्या तेन्नाच्या 11वी ही SSC आशिल्ली. 9वे यत्तेन आमचे कडेन आयलो. 9वी 10वी 11वी 3 वर्सां तो आमचे कडेन आशिल्लो. पयलीं खंय शिकतालो? ताजे पयलीं तो मडगांवां शिकतालो. लोयला हायस्कुलांत शिकतालो. बरोबर. आनी तो आपल्या घरा आयलो परतो. कित्याक तो म्हणटालो की तो मामा कडेन आशिल्लो, तो मस्त आशिल्लो. पण हांगा जेन्ना तो आमच्या शाळेंत आयलो तशी व्हडली मस्तपणां ताणें केन्नाच केली ना. प्रत्येक जी आमची वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज आसतात तातूंत तो भाग घेतालो. आनी म्हाका ताणें नंतर सांगलें की सर, तूं इंग्लीश उलयतालो तातूंत हांव प्रभावीत जालो आनी ताजे मुळे हांव इंग्लिशीन इंट्रस्ट घेवंक लागलो. इंग्लीश साहित्यान इंट्रस्ट घेवंक लागलो. कित्याक तुजी कविता शिकयतालो इंग्लीश कविता, त्यो म्हाका आवडूंक लागल्यो. आनी दुसरें म्हणूंक लागलो की जॉग्रफीक मुळे हांव भुगोलय शिकयतालो ताका. आपणाक भूगोल म्हणजे फक्त एक माहिती अशें न्हय, पण एक जागतीक भूगोलाचें दर्शन जाल्ल्यान आपली जिवना कडेन आनी इतिहासा कडेन आनी राजकारणा कडेन पळोवपाची दृश्टी बदलली. हो आपणाक ह्या शाळेंत येवन फायदो जालो. तो एक पेटी आशिल्लो आनी म्हाका ताचो मॅथ्स टिचर येवन सांगूंक लागलो, कित्याक तो आफ्रिकेक शिकयता, इल्लोफांदोशीचो, तो ताच्याच गांवचो, पर्रीचोच. मिस्टर आमोणकर, आय हॅव नॉट सीन अ स्टुडंट लायक मनोहर, माय पर्रीकार म्हणटालो, माय पर्रीकार. Every time I solve one problem, he used to get up and say, sir, I can solve this problem in another way. I see. Geometry rider. लोक भियेतात म्हणून भुरगे geometry म्हणटा तो म्हणलो आपूण एक सोडयता, सर कॅन आय शो यू अनदर वे ऑफ डुईंग दीस रायडर. आनी असो तो म्हणलो आपल्या 50 वर्साच्या आपल्या कारकिर्दीन असो भुरगो आपणें पळयना. कित्याक तो आफ्रिकेक शिकयतालो मुंबासाक आनी मागीर तो रिटायर जावन गोंया आयलो. बरो नांवाजतो शिक्षक. म्हणटकच हाका लागून म्हाका दिसता की तो जेन्ना IIT गेलो, पावलो थंय, ही वॉज ब्रिलियंट. तो घोकंपट्टी करीत नाशिल्लो, तो जे आयकतालो ते ताका एक पाटी आशिल्ल्यान पाठ जाताले आनी तो वेगवेगळे तरेन तो आपले विचार मांडटालो. म्हणून कित्याक इट इज अ चॅलेंज, आव्हान तें. IITचो कोर्स इतलो कठीण आसता
की बहुतेक भुरगे थंय भितर सरतात आनी ते केन्ना केन्ना थोडे भुरगे हुशार आसून कंप्लीट करूंक शकनात. बरोबर. पण ही वॉज अ मॅन ऑफ डिफरंट कॅलिबर अशें म्हाका दिसता. आनी तो क्रिएटीव, ही वॉज अ क्रिएटीव इन एज्युकेशन सुवातीक पासून. पण मजा म्हणजे म्हाका ताचें कौतुक एक दिसता म्हणजे अशें की म्हजे कडेन ताणें म्हाका प्रश्न बी विचारल्याच, पण म्हाका खबर नाशिल्ली की तो RSSचो सक्रीय असो विद्यार्थी शाखेन तो पयलीं पासून आसा. आनी आमी सर्व धर्म, विनोबाच्या सर्व धर्म समभावान वाडिल्ले लोक म्हणटकच जेन्ना शाळेची सकाळची असेंब्ली आशिल्ली तेन्ना हांव वेगळ्या वेगळ्या विशयाचेर उलयतालो. तेन्ना हांव सर्व धर्म समभाव, आमची मल्टीलिंग्युअल, मल्टीरेशियल अशी आमची मल्टी रिलिजियस असो आमचो कल्चरल. हय. पण मनोहरान म्हजे कडेन केन्नाच हाज्या विशीं चर्चा केली ना. अजाप दिसता. कित्याक करूंक ना म्हाका खबर ना. पण घडये ताणें म्हाका मान दिला जायत, कित्याक हाज्या ह्या विशयाचेर तो करूंक शकतालो न्हय. पण ताणें त्या बाबतींत म्हजे कडेन केन्नाच केला. मागीर ताणें शाळा सोडटकच म्हाका कळ्ळें की ही इज एन एक्टीव RSS पर्सन. आनी तातूंतल्यान एक गजाल घडली बरी, तो शिस्तीचो आशिल्लो, शिस्तीचो जालो तो. आनी खंय जिवनान किंवा राजकारणान किंवा साहित्यान शिस्त आसल्या बगर मनीस फुडें वचना. आमकां आमच्या कवींक दिसता, आमच्या कादंबऱ्यांक दिसता की म्हाका स्फूर्ती येतली आनी हांव कादंबरी बरयतलो आनी कविता करतलो. तशें जायना. रशियन कादंबरीकार आसात, युरोपियन कादंबरीकार आसात जे 8-8 वर्सां एक विशय घेवन बसतात, अभ्यास करतात आनी मागीर ती कादंबरी प्रसिद्ध करतात. 8 फावटी 10 फावटी निवळां. बरोबर. आनी आमच्या भारतांत कितें घडटा, हांव सदांच सांगता, खूब जाण आमचे मित्र आसात साहित्यात की अभ्यास करात तरच तुमी यशस्वी जातले, नाल्यार तुमी सोंपतले. थोड्यांक आवडना अशें म्हणिल्लें. हांव ब्युरोक्रेट्सांक विचारतालो खूब जाणांक की कारण थरथरताले ब्युरोक्रेट्स मनोहर पर्रीकारा. तर भितात कित्याक लागून, तर म्हाका एक म्हणजे ताच्याच विश्वासांतलो एक ब्युरोक्रेट आसा इश्ट म्हजो, ताणें म्हाका सांगलें की सगळे ब्युरोक्रेट्स आनी सगळे लोक जे बाकीचे सकयले आसात ते भितात कारण तो नॉर्मली सगळे जाण फायलीचें फक्त वयलीं पान वाचतात आनी चडांत चड ताचे फाटली 2 पानां. तो फायलीचे सगळे पोनांतलें जें पान आसा तें धरून सगळ्यो गजाली वाचतलो आनी मागीर ताचेर कमेंट करतलो. ही ताची स्पेशलिटी आशिल्ली जी तुमी अभ्यासाच्या दृश्टींतल्यान म्हणटात. खंयचीय गजाल अशी तरेन हें करपाची, अभ्यास करपाची. आनी ते सगळे ताका रुल्स बाय रुल्स बी ताका ते पाठ आशिल्ले, तोंडपाठ एक पाठी. कित्याक होय म्हजो अनुभव. हांव जेन्ना SSC बोर्डान गेलो तेन्ना 8 वर्सां आशिल्लो आनी ते जे थंय ब्युरोक्रेट्स आशिल्ले ते यू मे डिसायड अशें म्हणून म्हजेर घालप. कित्याक म्हाका तांकां फोडोन घालपाचो आशिल्लो, कित्याक म्हाका सरकारान आपयलो. आय वॉज एन आवटसायडर, भायलो. तो भितर तांच्या हातूंत पावलो आनी आमोणकार कसो फेल जाता जो चॅरमॅन ऑफ द बोर्ड हें तांचें भौतीक धरून नाशिल्लें. पण हांव तांकां सांगतालो की तुमचो स्टँड हातूंत कितें आसा तो बरोवन दियात, देन आय टेक अ डिसिजन. ऑल्सो से वॉट द रुल्स आर. बरोबर. म्हणटकच मनोहर हेच करतालो आनी म्हणून ताका ते ब्युरोक्रेट्स भियेताले. सर हे एकेडमिक हुशारी जी ताजी आशिल्ली ही जंय जॉमेट्रीची तुमी गेले, मॅथमॅटिक्साची सांगले, वेगळे तरेन सोडून दाखयता आनी कितें, ही एक गजाल जाली. आनी खंयचे तशे अशे ताजे विद्यार्थी म्हणून तो तुमच्या तकलेंत उरलो खंयच्या गजाली खातीर? तो सगळ्या एक्टिविटीजान भाग घेतालो. डिबेटींग जावं. अच्छा. हय. आमच्या इस्कॉलान आमच्या वैशिश्ट्य म्हणजे आमच्या वेगवेगळ्यो कमिटीज आसताल्यो. आमचे क्लास सोशियलिस्ट आसात. आमी एक कॉन्सर्ट करिनात गॅदरींग. 4 डिविजनां 200 भुरगीं म्हणटकच प्रत्येक वर्गाचो एक क्लास सोशियल, एक क्लास डिस्ट्रिब्युशन आनी ते मॅनेज भुरगेच करतात. लोकांचो येवकार दिवप, आभार प्रदर्शन करप, ह्यो सगळ्यो ज्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज आसतात आनी कार्यक्रम करप स्वताच बसयतात. फक्त तांचे भुरगे टिचरांचे शिक्षकांचे मार्गदर्शन तांकां आसता. म्हणटकच हाका पयलीं सुरवातीक पासून आत्मविश्वास आशिल्लो, सेल्फ कॉन्फिडन्स आशिल्ले. पण म्हाका दिसता ह्या शाळेन ताका
वेगवेगळ्यो संदी मेळ्ळ्यो आपले आत्म कॉन्फिडन्स आत्मविश्वास वाडोवपाचे आनी म्हाका दिशिल्लें की हो कोण तरी बरो हुशार भुरगो जातलो. हांवें ताजो राजकारणान असो केन्नाच हो विचार करूंक नाशिल्लो, पण एक सायंटिस्ट जातलो बऱ्या पैकी, किंवा हो कितें तरी नवे प्रयोग करतलो अशें म्हाका दिसतालें. म्हणजे ही वूड बी अ सायंटिस्ट, रिनाउंड सायंटिस्ट. पण तो राजकारण आयलो आनी ही वॉज अ क्रिएटीव पर्सन. नाल्यार संरक्षण मंत्री जावपाची लायकी ह्या मनशान आसा अशें मोदी साहेबाक दिसचें नाशिल्लें. बरोबर. कित्याक इतलेशेच कितले लोक आशिल्ले, शेकडे 10, 12, 15 तरी लोक आशिल्ले. हांव जाता म्हाका कर अशें म्हणपी लोक आशिल्ले. हाका बेचून काडलो आनी ताणें त्या थोड्याच काळान ती आपली ग्रीप कितें आसा, कित्याक एवरी हेड ऑफ द एवरी विंग रिस्पेक्टेड हिम. आज ते सगळे आता तिघे जाण येतले, आर्मी नेव्ही एअरफोर्साचे चीफ गोंयान येवन ताका श्रद्धांजली, ताका मानवंदना दितले. कित्या खातीर दे रिस्पेक्टेड हिम. आनी ही हॅड द गट्स टू डू दॅट सर्जिकल स्ट्रायक. कित्याक शेवटी तुज्याच भुजाचेर येता न्ही तें, तो खुरीस तो आसा, तो तुका एकट्यानूच व्हरचा पडटा. तूं फेल जाल्यार लोक बॉम्ब मारतात, तूं यशस्वी जालो जाल्यार तुका सलाम करतात. म्हणटकच ती धिटाय ताका आशिल्ली. म्हाका दिसता की आमच्या राष्ट्राचें व्हडलें नुकसान जालें. ताणें म्हजें मत की ताणें थंयच रावपाचो. राष्ट्राक ताची गरज आशिल्ली, हें म्हजें वैयक्तीक मत. गोंय चलतलें, कित्याक गोंय म्हणजे एक डिस्ट्रिक्ट, 1/3 डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र, 1/10 डिस्ट्रिक्ट ऑफ बस्तार. म्हणजे गोंय चलतलें. देशात तो जेन्ना गोंय आयलो तेन्ना म्हाका तें आवडलें ना. सर तुमकां गोंय सोडून वचपा आवडटलें? न्हय, हांव तशें म्हणिना. कर्तव्य करपाक हांव भायर वचपाक. शेवटी गोंयकाराक तो प्रॉब्लेम जाता. पण आनी इट इज जस्ट नॉट शीतकडी खंय मेळपाक शकता. हें खरें. म्हणून हांव आयलो न्हय सोडून, हांव भायर आशिल्लो. एक्झॅक्टली. आनी म्हाका येवचें पडलें, कारणां जालीं. बापूय बरो ना जालो आनी हांव म्हाका दिसता हांव आयलो तो बरें केलें आनी आय कॉन्ट्रिब्युटेड. पण जेन्ना हो लायक मनीस, क्रिएटीव मनीस, ही वूड हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू द वेलफेअर ऑफ द नेशन आनी आमचें राष्ट्र फुडें व्हरपाच्या आनीकय वयर व्हरपाच्या संदर्भात तो खूब कामां करतलो आशिल्लो, नवी दिशा दाखयतलो आशिल्लो. कित्याक शेवटी वॉज अ क्लीन मॅन. आनी क्लीन मनीस जो आसता ताजो प्रभाव शेवटी पडटाच. लोक तुका मानतात, तुजे सहकारी तुका मानतात, ते पळयतात न्ही. अरे आमी अशें करतात. काय अशें कितें जालें दॅट ही वॉज रियली सो क्लीन that he could not adjust with the environment in the which was not clean. The Delhi culture. तो मिक्सच जाय नाशिल्लो न्ही, तो कोणाकच मेळनाशिल्लो. सो मिडल मॅन सगळे भायर गेले. एक्झॅक्टली. ती पंचायत जाली ताची. हांव ना म्हणना, ते ना म्हणना. पण एनिवे दॅट इज. पण ही म्हज्या दृश्टीन भाऊ साहेबा नंतर असो लोकनेता मेळप कठीण. कित्याक ऑफकोर्स ताजे तो ठाम आशिल्लो, तो आपले ते खरें करता इतलें जरी जालें, पण तो लोकांक मिक्स जातालो. म्हापशान तो आमच्या अलंकारा कडेन येवन रातच्यो लोकांक खबरी मारतालो आनी तो थंय कितें खातालो, ज्यूस पिवन वतालो बाप्पा कडेन. म्हणटकच लोकांक मेळटालो तो, लोकांचे आयकता. हांवें अशें पसून पळयलां बाप्पा कडेन गेले तेन्ना की आमी एक फावट गेले बाप्पा कडेन अशें बसले आनी त्या वर्सांनी दुसरे कडेन बसले आमी आनी ते बाप्पा कडेन गर्दी आशिल्ली म्हणून आनी त्या वर्सांतल्यान खंय तरी बसले आनी तो आयलो आनीक ताणें आमकां पळयलें आनी तो आमच्याच म्हऱ्यान बसलो आनी ताणें बाप्पाक सांगलें बाप्पा आपल्याला ज्यूस हाड रे आनी म्हणून आनी आमी थंय बसलो. थंय आमचे कडेन गजाली मारलो आनी बसलो आनी गाडयेंतल्यान बसून गेलो. वतकर आमकां कांय ना म्हणल्यार 4-5 लोक आमचेर शिणपाक लागले, तुमकां लागून प्रॉब्लेम जालो. कितें तर ना, आमी आमच्या कामा खातीर हांगा येवन राविल्लो. लोक ताका मेळपाक आपली कामां करपाक बाप्पा कडेन येताले. बरोबर. अशे तरेची गजाल आशिल्ली. पण याद जाता ती गजाल. सर ह्या गजाली कडल्यान वचचे पयलीं एक बारीकसो प्रश्न. राजकारणी नासतना तो सायंटिस्ट जावपाचो अशें तुमी म्हणटात,
तें चड बरें जावपाचें काय राजकारणी म्हणून चड बरें जालें? म्हाका दिसता राजकारणी जालो तर एका दृश्टीन बरेंच जालें. कित्याक ताणें जंय थंय गेलो, गोंयांत जावं दिल्लीक जावं, ताणें त्या पदाचो स्तर उंचायचेर व्हेलो. हाचेर दुबावच ना. बिकॉज आमी कितलेशेच मुख्यमंत्री पळयला, तो ज्या तडफेन काम करी आनी डिसिजन्स घेवपाच्या बाबतींत ही वॉज व्हेरी क्विक. एकदां ताणें ठरयलें आनी ही हॅड अ विजन. मुख्य म्हणजे ताजें विजन फॉर गोवा. म्हणजे फक्त डे टू डे चलप न्हय, पण ही वॉन्टेड टू मेक गोवा इन्फॉर्मेशन पळय तुम्ही हांगा पळयल्यार तुमी पळयात मनोहर पर्रीकाराक मेळपाक सगळे थरांतले लोक कशे आयिल्ले आसात आनी कशे ताचे मोगान आयल्यात. ओके, जंय सदांच RSS आनी मुस्लीम हांची केन्ना पटना म्हणटात, पूण मनोहर पर्रीकाराचेर सगळे थरांतल्या सगळे धर्मांतल्या सगळे लोकांनी कसो मोग केला तो हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा. सामको कशे आयल्यात पळयात ते सामके कशे बरोबर आयल्यात, सारक्यो टोपयो बिपयो घालून सामक्यो. इट्स अ बिग लॉस. आमच्या गोंयचें खूब व्हडलें नुकसान जालें. आनी म्हाका दिसता की ताका एक विजन आशिल्लें गोंय एक टॅक्नॉलॉजी हब करपाचें, इंटरनॅशनल एज्युकेशन हब करपाचें अशें म्हाका दिसता. कित्याक हांव तांचे कडेन एक 2 वर्सां पयलीं हांव तांचे कडेन शेवटचो उलयल्लो आनी म्हाका तांणी सांगलें की वजा म्हणून. म्हाका निरोप आयलो की पर्रीकार वॉन्ट्स यू टू बी द कोंकणी अकादमी प्रेसिडेंट. 21 म्हयने अध्यक्ष नाशिल्लो. पण हांवें सांगलें आरे आतां हांव जायना, 14 वर्साचेर ही कित्याक जबाबदारी. पण म्हाका परतो ताचे कडेन निरोप आयलो, तूं तें घाल आनी जाग्यार घाल आनी आपणाक मेळूंक यो. आनी दुर्दैव म्हजें अशें की हांव ताका मेळूंक शकलो पावलें ना. वायट दिसता म्हाका. सर सगळीं ताची शैक्षणीक धोरणां तुमकां मान्य आशिल्लीं ना. हांव जेन्ना त्या पयल्या कमिटीचेर हें धोरण थारावपाक मातृभाशेचें भाशा माध्यमाचें तेन्ना हांवें तांकां सांगलें की म्हाका दिसता की भुरग्याची सर्जन शक्ती क्रिएटिविटी जर वाडूंक जाय जाल्यार ताचें शिक्षण मातृभाशेंतल्यानच जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. कोंकणी जावं आनी मराठी जाय आमकां लागची भाशा. आनी ताका लागून तुका भाशेची बरी जाण येता एक. नंबर 2 तुका दुसऱ्यो भाशा शिकपाक सोंपें जाता. ना हें सगळें तोय सांगतालो. तोय सांगता मातशें पळय. आनी शेवटी ताणें कॉम्प्रोमायज केलो टू बीन ओवर 1 सेक्शन ऑफ द पॉप्युलेशन. बट मे बी दॅट वॉज द रिक्वायरमेंट ऑफ पॉलिटिक्स. एज अ रिजल्ट ऑफ वीच म्हाका दिसता की आमच्या गोंयचें शैक्षणीक त्या बाबतींत नुकसान जालें. आनी आमच्या आतां सद्या एक वेळच आयला की इंग्लीश माध्यमान धाडुया भुरग्यांक. आमी इंग्लीश माध्यमांत धाडून भुरग्याचे क्रिएटिविटी खलास करता आनी ताजें नुकसान करता अल्टिमेटली. कित्याक आमचे जे भुरगे आतां आमचे कडेन मराठी माध्यम आसा प्राथमीक, आमचे भुरगे आज आमचे शाळेंतले 20 भुरगे नॅशनल अवॉर्ड्स घेवन आयल्या ह्या वर्सा. बरोबर. कित्या खातीर? बिकॉज दे कॅन थिंक. ना हें ताकाय खबर आशिल्लें, ताका तोय सांगतालो पूण तें करपाक ताका. पण नक्कीच ही वॉन्टेड टू मेक गोवा टेक्नॉलॉजी एज्युकेशन हब, इन्फॉर्मेशन एज्युकेशन हब आनी एन इंटरनॅशनल सेंटर ऑफ एज्युकेशन. करेक्ट. म्हणजे कडेन उलयलो तो. सर एक गजाल मातशी पर्सनल पूण ती तुमी सांगली जाल्यार खूब बरी जातली. मनोहर पर्रीकार 1 वर्स जालें ताजो म्हणजे ताजी बायली कॅन्सरांत भायर पडली. ताजे नंतर मागीर मनोहर पर्रीकाराक खूब पॅन्क्रिएटीक कॅन्सर इज अ व्हेरी डेडली कॅन्सर. एकच आसा न्ही तें सामकें स्वादुपिंड एकच आसता. सो त्या हातूंत भितर म्हाका वायट दिसता ताका किडनी कॅन्सर जालो, एक किडनी उडोव येता आनी तो वाटावतालो आशिल्लो. सर तुमी स्वता एक कॅन्सर पेशंट, तुमी कॅन्सरा कडेन झुजलाय. मनोहर पर्रीकारय कॅन्सरा कडेन झुजलो. आमी मनोहर पर्रीकारा पयलीं एक आदर्श म्हणून तुमचे कडेनच पळयताले की कशें मनशान विचार करचो, कसो मनशान हें करचें. म्हाका दिसता लोक कॅन्सर कॅपिटल म्हणटकच आवरो उडयतात आनी आवरो उडयलो आनी भियेलो जाल्यार मनीस केन्नाच रिकवर जावंक शकना. कित्याक म्हाका म्हजे विद्यार्थी जे अमेरिकेन आसा ताणें म्हाका सांगलें की तूं भियेतकच वेगळे तरेची हॉर्मोन सिक्रीट जातात ताका लागून तुमी रिकवर जायना. पण तुमी सकारात्मक आसल्यार, तुमी पॉझिटीव आसले जाल्यार तुमची रिकवरी फास्ट जाता. सो पॉझिटिव्हिटी इज दी एसेन्स, की मेडिसिन ऑफ टू फायट कॅन्सर. एब्सोल्युटली. आनी हांव
जंय जंय मेळटा गरज नासतना हांव हे लोकांचें प्रपोज करता की हांव सांगता हांव कॅन्सर सर्वायवर कित्याक म्हाका जेन्ना कॅन्सर डिटेक्ट जालो 2008 वर्सा तेन्ना तो 4थ्या स्टेजीचेर आशिल्लो बापरे लिम्फोमा आनी 3 फावटी आयलो म्हणजे एकदां रिकवर जालो आनी 2 वर्सां रिलॅप्स जालो 3 फावटी म्हाका रिलॅप्स जालो आनी 3य फावटी 20 केमो थेरपी घेवन 20 हांव वाटावलो म्हणटकच हांव डॉक्टर एडवानी कडेन गेलो आनी ताणें सर थँक्यू एक किमो कितली वरांची आसतली शेवटची म्हणजे किमो म्हाका 4 दीस दिले ताणें 4 दिसांची एक किमो व्हेरी स्ट्रॉंग दिली बापरे सर तुमची वय कितली आता आतां 84 वर्सां 84. आनी हांव म्हाका म्हज्या पॉझिटिव्ह एटिट्यूड मुळे म्हाका दिसता की हांव पुरकोच आसा हांव आव्हानां घेता 50-55 वर्सांचे कॅन्सर जाले आनी आमी थंयच म्हातारे जावन वतात नाही हांव आतां 6 तास काम करता वचून आनी मेजा कडेन बसून म्हणजे हांव काम करता पयर हांवें 2 पुस्तकां केल्या आतां मनाचे श्लोक येतात शेक्सपियर हाडलो पयल्याच फावट कोंकणीन म्हणटकच ही आव्हानां घेवपाचीं आसता आनी ताका लागून मनीस म्हाका दिसता आनंदान खोशयेन जिवंक शकता बिकॉज तो आनंद निर्माण जाता तातूंतल्यान तो भुरगो दिसता ती क्रिएटिविटी जी आसा इट्स अल्टिमेटली क्रिएटिविटी सामकें. सर्जन न्हय तें हय. म्हणटकच सर्जन जालें 5वें सुंदर अशें टर्नाची हें पात्यां दिश्टी पडलें दॅट्स क्रिएटिविटी ती क्रिएटिविटी सदांच म्हातारपणांत सुद्दां आपले कडेन दवरप म्हणजे तूं म्हाका याद आसा एक कॅन्सर स्पेशलिस्टाक हांवें विचारलें की ह्या सगळ्या परिस्थिती भितर तुमकां दिसना की मनोहर पर्रीकारान राजिनामो दिवचो आनीक वचचें सो दॅट ही कॅन कॉन्सन्ट्रेट ऑन हिज रिस्टिंग तो म्हणपालो अजिबात ना बरोबर द मिनीट ही रिजायन्स ही वील डाय एक्झॅक्टली अशें म्हाका दिसता हांवें डॉक्टर आडवाणी सांगलें सर डॉक्टर थँक्यू फॉर क्युअरिंग मी नो डॉक्टर आमोणकर आय एम नॉट क्युअर्ड यू हॅव क्युअर्ड युअर सेल्फ बिकॉज यू आर पॉझिटिव्ह आय गिव्ह द सेम मेडिसिन इन डिफरंट डोसेस फॉर अ चाइल्ड ऑफ 2 to a man of 90 but only 5 people survive if you are positive you will recover आणि हो संदेश म्हाका लोकांक दिवपाचो आसता हांवें ताका विचारलें डॉक्टराक हें कित्याक बाळ्ळां प्रकरण कॅन्सर लोकांक कित्याक तो म्हणलो गेलीं 50 वर्सां आमी DDT खाल्ल्या ती DDT आमच्या रक्तान गेल्या हाका लागून हें कॅन्सरचें प्रमाण वाडलां आनी हाजे फुडें तें वाडटलें कित्याक तूं पळय मरे तूं एक सफरचंद घे ताजेर तो धवो कोट आसा द्राक्षां घे ताजेर तो धवे आसा करून भाजी पालो सगळ्याचेर DDT आनी पेस्टिसायड्स हाका लागून लोक मरतात पण भिवू नाकात आनी तुमी बरें जातले हो मंत्र तुम्ही आमची ह्या बाबतीत मोठे आदर्श की इतल्या वयाचेर आनी इतल्या जाणटेपणा भितर ज्या पद्दतीन तुम्ही कॅन्सर फायट केला आनी कितें आनी म्हाका दिसता तेच तुमची जी फायटींग स्पिरीट जी आसा ती एक विद्यार्थी ह्या नात्यान मनोहर पर्रीकारा सारक्या मनशान भितर आयली आसतली. ताणें एकदां म्हाका म्हळें की आय एम लुकिंग एट यू एज अ मॉडेल रोल मॉडेल ताणें सांगून धाडलें म्हाका करेक्ट सराक पळोवन आपूण म्हणटा आपूण बरो जातलो. सर तुम्ही आमच्या स्टुडिओ भितर आयले आणि सगळ्यो गजाली सांगल्यो म्हाका दिसता लोकय लक्षात घेतले कारण मनोहर पर्रीकारा कडल्यान शिकपाची आनी एक गजाल आशिल्ली दॅट हाव टू फायट कॅन्सर आणि ती तुम्ही जर ताचे खातीर सरळ मॉडेलच आसा ते तुम्ही सांगले तुम्ही खऱ्यांनीच आमी तुमचे उपकारी आणि आमी रोखडेच येतात आमच्या तुमच्या स्टुडिओ भितर परत आमचे कडेन भायर बशिल्ले आसात वाट पळयत आदले मुख्यमंत्री थंय दिल्ली वतना रक्षामंत्री म्हणून दिल्ली वतना जांचेर जबाबदारी सोपोवन विश्वासान मनोहर पर्रीकार गेल्ले ते लक्ष्मीकांत पार्सेकार आमचे मदीं आतां रोखडेच येतले आमी रोखडेच परत येतात तुमचे लागीं तोपर्यंत हांगा बाकीची आमी जी अंत्ययात्रेची सगळी अंत्यदर्शनाची आसात ती विज्युअल्स पळोवया. नमस्कार सर, थँक्यू.